बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जून महिन्याची 30 तारीख, महिन्याचो निमाणो दीस, 13वो हप्तो, दीस सोमार. आज मी रोमाच्या पवित्र सभेचे प्रथम रक्त साक्षी हांचो उडासमे काडटा. तर आता आयचो वांजेल वाचून नियाळ करूंक आमी मुखार सरया. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 8 वळी 18 तावन 20 आणि 2 पर्यंत. आपणा भोंवतणी वेडो गल्ले लोकांसमे पळोवन जेजून सरोवराचे पेले तडीक वचूंक फरमायले. तेदवा एक शास्त्री फुडें सरून जेजू लागीं म्हणालो, मिस्त्री, तूं वेताय थंय हांव तुजो पाटलाव करीत येता. जेजून ताका जाप दिली, कोल्यांक माटी आसात, सुकण्यांक गोंठेर आसात, पूण मनशा पुताक मातें तेंकूंक सयत सुवात ना. ताच्या शिसा मदलो आनी एकलो म्हणालो, सायबा, पयलें वचून म्हज्या बापायक मातयेक पावंक पुणी म्हाका सोड. पूण जेजून ताका जाप दिली, तूं म्हजो पाटलाव कर, मेल्ल्यांक मेल्लेच मातयेक पावूं दी. देवाचें उतर हें वाक्कणी तुका क्रिस्ता. कोल्यांक माटी आसात, सुकण्यांक गोंठेर आसात, पूण मनशा पुताक मातें तेंकूंक सयत सुवात ना. मनशा पुताक मातें तेंकूंक सयत सुवात ना. The Son of Man has nowhere to rest his head. आता जेजूको निजा की मातें तेंकूंक सुवात नातलेगी, ताका न्हिदोंक जागोच नातलोगी. भोवन न्ही बडिनो, जेजू हर एका दिसा देवाचें उतर परगट करीत एका गांवांतावन आनी एका गांवाक, एका हळ्ळेतावन आनी एका हळ्ळेक, एका शहरातावन आनी एका शहराक वचोन आशिल्लो. म्हणटना हर एका दिसा एका नव्याच जाग्यार तो रावतालो वा न्हीद काडटालो वा ताची रात ताणें सारिजे पडटाली. पूण हांगासर ताका मातें तेंकूंक सयत सुवात ना म्हणटना ताका न्हिदोंक वेळच मेळोंक ना वा न्हिदोंक अवकाशच मेळोंक ना वा न्हिदोंक सुवातच ना म्हणचो अर्थ न्ही. ताणें गांवान गांव वचून देवाची सुवार्ता हर एका दिसा परगट करीजे म्हणटना न्ही मात्र एक घर ताणें सांडलें, बगार जायत्यो संगती ताणें सांडिच्यो पडल्यो. आतां मातें तेंकूंक सयत सुवात ना म्हळ्यार कालें घर न्ही, आमी मातें तेंकचें खंय घरांत. सो हांगा जेजून हर एका दिसा देवाचें उतर परगटचे खातीर न्ही मात्र ताणें घर सांडलें, बगार हेर जायत्यो संगती ताणें सांडल्यो. आनी ह्यो हेर जायत्यो संगती ह्या घराकच लागशिल्ल्यान आसच्यो. काल्यान त्यो कुटाम,
ताचे इश्ट, ताचे काम आनी सुशेगाद जिवीत. नेंगी घरा खंडीत जावन कुटुंबाचे आसात. जेजू विशयी सांगचे जाल्यार मोरी आशिल्ली, जुजे आशिल्लो वा ताचे काजन्स. ऑफकोर्स जेजू थंयसर नजरेतांत ल्हान व्हड जालो म्हणटाना ताचे इश्ट आशिल्ले, सांगाता सिनेगोगाक गेल्ले, सांगाता खेळिल्ले, सांगाता काम केल्ले. ताचे सुतारेचें काम आशिल्लें म्हणटना थंयसर कस्टमर्स आशिल्ले, थंयसर जायते फ्रेंड्स आशिल्ले ताका. आनी त्या नजरेतांत ताचें जिवीत सुखी आशिल्लें, ए कम्फर्टेबल लायफ. सकाळीं उठलो, काम सुरू केलें, काम केलें, राती सुशेग घेतलो. सो अशें नॉर्मल लायफ, कम्फर्टेबल लायफ. तशेंच आमचें जिवीत नेंगी आमच्या घरा भोंवतणी आमचें जिवीत आसा, आमचे इश्ट आसात, आमचे फ्रेंड सर्कल आसा आनी आमचें जिवीत कम्फर्टेबल आसता. आतां जेजू न्हू मातें तेंकूंक सैती सुवात ना म्हणटना ह्यो सर्व संगती ताणें सांडिच्यो पडल्यो. न्हय मात्र मातें तेंकूंक सुवात, बगार ताका ताचे फ्रेंड्स जावं दी, ताचे कुटुंब जावं दी, ताचें काम जावं दी, ताचें कम्फर्टेबल लायफ जावं दी, हें सकट ताणें सांडिचें पडलें. आनी न्हय मात्र जेजू न्हू, जेजू संगी आशिल्ल्या आपोस्तलांनी सयत, ताच्या शिश्यांनी सयत. त्या देखून मातें तेंकूंक सुवात ना म्हळ्यार असलें एक बिलॉंगिंगनेस थंयसर ना. आतां कुटुंब जावन आसा, एक संस्कृतीचें मूळ, संप्रदायाचें पाळणें आनी आमकां खंडी जावन आसरो दिवचो एक जागो. हें सकड जेजून सांडिचें पडलें. न्हय मात्र जेजून आनी ताच्या शिश्यांनी तोवळ सांडिल्लें, आजून जे कोण जेजूक संपूर्ण रितीन फॉलो करता, पाटलाव करता, तांणी असल्यो संगती सांडिचे पडटा. कुटुंब म्हणलें तें एक वातावरण, कुटुंब म्हणलें तें एक भोगाप. म्हळ्यार ताचे फ्रेंड्स, ताचे काम, ताची फॅमिली आनी सकड हे कम्फर्टेबल लायफ सांडिचें पडटा. आनी जेजूचें जिवीत आनी जेजूच्या शिश्यांचें जिवीत आमी तवळ पळयलें जाल्यार तांणी जायतें सोंसलें, कश्ट सोंसले, एकसुरपण सोंसलें, तांकां बंदेन घालें, आखरेक तांकां जिवेशी मारलें. आनी आज आमी तसली परिस्थिती फुड करते नांव. पूण म्हाका भोव न्हू बडिनो, जेजूचे शिश म्हणल्या खातीर आमकांय थोड्या मापान असलें एक परिस्थिती आसा. थोड्या मापान तरी आमकां असले कश्ट सोसूंक मेळटात. एक्झॅक्ट त्याच रितीचे कश्ट न्हय, बगार दुसऱ्याच रितीन, दुसऱ्याच मापान. कसले ते जावंक पुरो. पळय, तुमच्या घरांत तुमी एकले मात्र जेजूची सुवार्ता पातयेतात जावंक पुरो, वा जेजूच्या शिकोवण्या प्रमाणे चलता जावंक पुरो, उरले पाळिनान जावंक पुरो. तशेंच कामाच्या जाग्यार तुमी मात्र क्रिस्ताच्या त्या एका मौल्या प्रमाणे जियेतात जावंक पुरो, उरले अप्रामाणीक रितीन काम करतात जावंक पुरो. पळय, अशें जायत्या संगतींनी आमी एकसुरे जाता. एकसुरे जाता म्हळ्यार आमी जायत्यो संगती सांडिचे पडटा. क्रिस्ताक वेंगचे खातीर, क्रिस्ताच्या मौल्यांक चिटकून रावचे खातीर. भाऊ न्हू बडिनो, जेजूच्या शिश्यांक तशेंच सोसूंक मेळ्ळें, पूण तांणी त्यो सकड त्याग केलें. कित्याक? जेजू मेस्साय तांकां मेळिल्लो, जेजू सोडवणदार तांच्या जिवितांत आयिल्लो. त्या देखून ह्यो संगती सर्व तांणी सांडल्यो. भावा आनी भयणी, जर जेजूक आमी चिटकून रावचे जाल्यार ह्यो सर्व संगती आमी सांडिचे पडटा. संवसारी मौल्यां आनी सोम्याची मौल्यां सांगाता वचनात. जर सोम्याची मौल्यां आमकां जाय जाल्यार आमी संवसारी मौल्यां सांडिचे पडटा. त्या देखून आज सोम्याक आमचें
कमिटमेंट रिन्यू करया आणि असलो त्याग करचे ते सोम्याक मात्र जिवचे ते त्याच्या मौल्यांनी मात्र आमचे जीवित बांधून हाडचे ते जाय असो आधार आम्ही मागून घेऊया. भवनांनी बडीनो आयच्या कीर्तनाक आमी गेल्या जाल्यार कीर्तनाचो श्लोक म्हणटा सर्वेस्पर सगळो कनवळो आनी दयाळ. हाच्या पयल्या वाचपाक आमी गेल्या जाल्यार थंयसर अब्राहम देवान सोदोम आनी गोमोरा नाश करता म्हणटाना थंयसर देवा लागीं एक चर्चा करता वा देवा लागीं एक बार्गेन करता. कशें आमी अंगडी सामान हाडूंक गेल्ल्या वेळार 50 रुपयांच्या वस्तूक 40 रुपये दिता, 30 रुपये दिता, 20 रुपीज दिता म्हणून अशें कितलें उणें जाता तितलें दिवंक आमी प्रयत्न करता. तशेंच हांगासर अब्राहम देवा लागीं चर्चा करता. तूं इतलो लोक असल्यार अशें करचें गे, 50 लोक असल्यार सोदोम आनी गोमोरा नाश करचें गे, 40 जण असल्यार, 30 जण असल्यार, 20 जण असल्यार, 10 जण असल्यार, 5 जण असल्यार. आणि थंयसर आमकां कळटा सोमिनी जाकी कनवळो आनी दयाळ. तो म्हणटा 5 जण आसात जाल्यारय हांव तें शेर नाश करचो ना, तितलो जावन आसा दयाळ आनी काकुळदार. तर आतां हें कीर्तन सांगता आमी मागया. श्लोक सर्वेस्पर सगळो कनवाळो आनी दयाळ. सर्वेस्पर सगळो कनवाळो आनी दयाळ. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरसी, जिवा म्हज्या ताचें पवित्र नांव नावाड. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरसी आनी ताचे सर उपकार केदींच विसर नाका. सर्वेस्पर सगळो कनवाळो आनी दयाळ. तोच सर्व तुजे अपराध बक्षिता, सकड पिडांक ओकात दिता. फोंडांतलो तुजो जीव तो राखता, मोग आनी दया म्हणटात तसल्या फुलांच्या मुकुटान तुका नेटयता. सर्वेस्पर सगळो कनवाळो आनी दयाळ. सर्वेस्पर सगळो कनवाळो आनी दयाळ. राग करूंक सवकास काकुळतीन ग्रेस्त. ताचो क्रोध सदांच उरता तसलो न्हय, वय तो सदांकाळ राग धरन रावचो ना. सर्वेस्पर सगळो कनवाळो आनी दयाळ. आमच्या पातकाक फावो त्या मापान तो शिक्षा लायना, आमच्या गुन्यांवाक फावो तें पारीकपण घेना. प्रितुमे प्रास मळब उंच आसा, तितली विस्तार आसा तुजी दयाळाय, तुजी भक्ती करतेल्या ते. सर्वेस्पर सगळो कनवाळो आनी दयाळ. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन अविल रोशन तावरो बेळवाई तावन, एमिलिया डिसोजा अंधेरी मुंबई तावन, लॅन्सी डिसोजा मुदरंगडी तावन, मार्ता फर्नांडिस नलसोपरा मुंबई तावन, फादर अगस्टिन रॉबर्ट कर्मिलीत, लूसी पेरिस गुरपूर कैकंबा आता बॅरिन तावन, पॉल बर्टिकुलासो मंगळूर तावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता देवादीन आल्बर्ट सुवारेस बँड्रा मुंबई तावन, जेसिंता बर्बोजा बोरिविली मुंबई तावन, सिर्पिन डिसोजा नक्रे तावन, तशेंच देवादीन बेनिटो ए डिसोजा पाद्राप्तो बँड्रा मुंबई तावन हांकां सर्वेस्पर देव सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. ते सांगता ग्लेन आनी रेशमा डिसोजा बेंगलोर तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.